मिनिस्टरान त्याच्या संकल्पने दिसून त्यांनी प्रत्येक मतदारसंघात मेगा मेडिकल हेल्थ कॅम्प आयोजित करता. त्या खातीर हांव ताका काळजांतसून देव बरें म्हणटा आनी ह्या कार्यक्रमाक हांगा सगळे उपस्थित जाले तांकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता. आज आमी पळयता की हेल्थ मळाचेर लोकांक खुबशी गरज आसता की सामान्य मनीस हो जेन्ना दुयेंत पडटा तेन्ना दोतोरा कडेन वयता. पूण जेन्ना अशें मेडिकल हेल्थ कॅम्प जाता, फ्री हेल्थ कॅम्प जाता तेन्ना सामान्य मनीस, एक गरीब मनीस ह्या हेल्थ कॅम्पान येता आनी तांकां एक संदी मेळटा. समज कोणाकूय जर एक कसलें डिसीज जाला तर पयलीं डिटेक्ट जालें आनी तेजेर उपाय जाता, ताका मेडिसीन दिवन ताका बरो करपाक शकता, ताका लायफ तेजें वाडपाक शकता. त्या खातीर अशा हेल्थ कॅम्पाची खुबशी गरज आसता. आमी पळयता आमच्या जेन्ना आमचो विश्वजीत राणे हे हेल्थ मिनिस्टर जाले तेन्ना पासून आमच्या गोंयांत आमचे हेल्थाची खूब सुदारणा जायत आसा आनी ते पर्सनली केअर घेता. आयज आमी पळयता आमचे GMC जावं आमचे डेंटल हॉस्पिटल, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जावं आमचे दोन्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी पळयता. आमच्या प्रत्येक हेल्थ सेंटरान प्रत्येक हॉस्पिटलाचे डॉक्टराचे लोकांची केअर घेता आमी पळयता. आमी जेन्ना आमी दोतोरांक जेन्ना आमी कॉन्टेक्ट जाता तेन्ना आमी पळयता की आमचे जे हॉस्पिटल आसा ते इतले सुंदर आसा, क्लीन आसता. सेवा दिवपाक खुबशे आमी लोकांक सेवा दिता सरकार. आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर हेच्या हाती खाली आमचे सगळे गोंयचे आमचे मंत्रिमंडळ बरें काम करता. हांव पळयता की आमचे विश्वजीत राणे हे कितलींशीं वर्सां हेल्थ मिनिस्टर आसा. हांव जेन्ना आमी भायल्या गांवांत वयता, हांव फाटल्या दिसांनी तेलंगणा ह्या गांवांत आसलेलो आनी तेन्ना पयलीं आमी थंयसर हेल्थाची सुद्दां खुबशी अशी फेसिलिटी आसना जशी आमच्या गोंयांत आसा त्या बरोबर पयशी. आनी ती आमी फेसिलिटी ही आमच्या सरकारान डबल इंजीन सरकारान आमी करून दिल्ले कडेन आसा. आमचे जावं प्रायम मिनिस्टर मोदी जावं आमचे गोंयचे BJP सरकार हे दोन्ही डबल इंजीन सरकारान गोंयांत खुबशे अशे जावं डेव्हलपमेंटाच्या मळाचेर जावं हेल्थ मळाचेर आमी खूब काम केल्ले कडेन आसा. आमी पळयताले पयलीं खुबशी हाच्या पयलीं सरकारां येवन गेली पूण लोकांक जायते जावं बऱ्यो बऱ्यो स्किमी लोकांक जायत्यो आज आमी पळयता DSSY स्किमी अंडर आमकां समज कोणाकूय जर प्रायवेट हॉस्पिटलान आमकां चॅकअप करपाक जाय, आमकां ट्रिटमेंट घेवपाक जाय जाल्यार आमकां आमी वचपाक शकता. 4 लाख पर्यंत आमी खर्च करपाक शकता आनी तो सरकार तेजे पे करता. जावं त्यो स्किमी जावं आमी हेच्या पयलीं पळयताले केन्ना तश्यो स्किमी सुद्दां केन्ना पळोवपाक मेळनासल्यो. पूण जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार गोंयांत येयलो, आमचे मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसले, तेच्या नंतर आज आमी पळयता की सरकार लोकां खातीर काम करता, डेव्हलपमेंट जाता. आमी जेन्ना नावेलीसून जेन्ना हांव पणजे वयतालो म्हाका 2 वरां लागताली ब्रिजार हांव क्रॉस करतालो. आज आमी अर्द्या वरान पणजे पावपाक शकता. हो डेव्हलपमेंट हो विकास फक्त आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आहा. चड वेळ उलयना कारण खूब वेळ जाल्ले कडेन आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या माननीय हेल्थ मिनिस्टर की तेणी मुद्दम आमच्या ह्या लोकां खातीर हेल्थ कॅम्प दवरला आनी हितून बरेचशे आमचे सिनियर डॉक्टर येयल्या. लोकांनी सगळे ताचो फायदो घेवचो आनी हांव तांकां मेडिसीन सुद्दां फ्री मेळटलें. हांव आमच्या मिनिस्टराक परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक वेलकम करता. आयज हांगा उपस्थित नावेली परिसरांतले सगळे भाव भयण आनी आमचे डॉक्टर्स आनी पुराय टीम गोवा मेडिकल कॉलेजाचे आनी DHSाचे हे आमी मेगा कॅम्प्स आनी बाब उल्हास मेळकाचे ते हे आशिल्ले की आमकां कॅम्प हांगा जावंकूच जाय, बेगीना बेगीन आमकां कॅम्प आमकां जाय. आनी परत एकदा आमचे सगळ्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां की हे जे कॅम्प्स आहा हे वन टायम कॅम्प्स न्हू त्यो. काल आमी जेन्ना मडगांव बाब दिगंबर कामता बरोबर हांव आशिल्लो तेन्ना आमी दोगूय वयताले. तेणी सांगलें हांवें मुद्दम आमी विचारलें की ECGचे पेशंट तुमी जेन्ना चॅक करता मेडिसिनाच्या डिपार्टमेंटान तेन्ना आमचे डॉक्टर्स आसतले ते एक डॉक्टरान सांगलें की ते ECGचे हांवें सांगलें ECGचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तुमी धाडूं नाका सद्या, ताका सोमतेच गरज पडल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजांत धाडून तेजेंतले इंटरव्हेन्शनाची गरज पडल्यार कित्याक आहा थ्रॉम्बोलायज करपाक जाय जाल्यार थंय तुमचे कडेन येवन ते थ्रॉम्बोलायज करूं शकता सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. थ्रॉम्बोलायज हे हांवेंच सुरू केल्लें. तुमकां डॉक्टरान कोणाक कितलें आनी लोकांक खबर नासतलें की हांव जेन्ना पयलीं मंत्री आशिल्लो तेन्ना एक अनुभव म्हाका आयिल्लो. जे म्हाजे वडिलांक जेन्ना हार्ट अटॅक जाले ताका थ्रॉम्बोलायज करपाक म्हाका तेन्नाचे डॉक्टरान फोनार सांगलेलें की आमकां 4 वरां भितर आमकां युरोकायनेस दिवंक जाय. युरोकायनेस दिवंक जाय म्हणजे हार्टाचो फुडें डॅमेज जायना, ते ब्लॉक्स मागीर ओपन करपाक ताका संदी गावता. आयज तुमचे कडेन इलेक्सीन म्हणून मेडिसीन आहा. इलेक्शन आमी वापरता. इलेक्शन म्हाका दिसता विदीन 30 सेकंड्स 1 मिनिट ते ब्लॉक्स ओपन करून फुडचे डॅमेज हार्टाक जावं न्हय
आणि आम्ही योग्य तरेचे कंट्रोलान आम्ही सिच्युएशन हाडूंक शकता ह्या तरेचे गोष्टी आनी ह्या तरेचे उपाय घेवन आमी फुडें सरल्यात. आयज म्हाका तेन्ना डॉक्टर्सान सगळें सांगलें आनी हे आमी फुडें गेले कोणाच्या माध्यमांतल्यान गोवा मेडिकल कॉलेजाचे डॉक्टर्स डॉक्टर गुरुप्रसाद आनी तेंचे पुराय टीम तेन्ना डॉक्टर आमचे मदीं आयज ना पूण तेंची याद येता डॉक्टर मंजुनाथ देसाय ते आमचे मदीं आशिल्ले. आयज तेन्ना आमी सांगलें की ट्रायल केल्यार कितें जातलें ट्रायल न्हू म्हूण सांगलें आमकां लोकांचें जीवन आमकां वाचोवपाक जाय. आमकां खेडेगांवांत बी आमी मागीर ट्रायगॉग म्हणून आमी कंपनी कडेन आमी टायअप केले. ट्रायगॉगार आमकां सांगलें की आमी बाय वायफाय आमी स्टेबलायज करून आमी पेशंट आमी तुमी जर ECG धाडटा तर ECG आमी ट्रान्समिट करून आमी तेजें इंटरप्रेट करून आमी सांगूंक शकता कशें कितें फुडें पुढचो प्रोटोकॉल आसूंक जाय. तेजे नंतर आमी ठरयलें की हे हांवें तेन्ना चालू केलें. डॉक्टर खानोलकर आशिल्लो अपोलोन जे आशिल्ले आमी कोर टीम केल्ली डॉक्टर राजचंद्र देसाय ते आमी सगळे तेन्ना म्हाका सांगलें गेलें की इलेक्सीन तेन्नाच भायर आयले आनी तेन्ना आमकां सांगलें गेलें की एरिथमिया आनी इरेग्युलर हार्टबीट हो एक सायड इफेक्ट आसता ह्या इंजेक्शनाचो. पूण आमी सांगलें ते इरेग्युलर हार्टबीट एरिथमिया आमी स्टेबलायज पेशंटाक PHCत करूंक शकता. देशा भायर आमच्या गोंया भायर गेल्यार आनी इंटरनॅशनली तुमी गेल्यार MD मेडिसिनाचो डॉक्टर काय MD कार्डिओलॉजी तोच तो थ्रॉम्बोलायज पेशंटाक करूंक शकता. गोंया राज्यांत आमी आमचे डॉक्टर मेडिकल ऑफिसर्स ट्रेन जाल्ले आसा जे पेशंटाक थ्रॉम्बोलायज करून फुडें धाडटा ट्रिटमेंट घेवपाक. आयज ह्या तरेचे नवे तरेचे गोश्टी आमी फुडें व्हरता. कॅन्सराचे दुयेंस वाडपाक लागला. कॅन्सराचे दुयेंसाचेर नियंत्रण हाडपाक जायते आमी प्रयत्न आमचे चालू आसा. नवे कॅन्सराचे हॉस्पिटल उबे जावपाच्या मार्गार थंय कमीत कमी 1000-1500 लोकांक संद्यो गावतल्यो काम करपाक. टाटा मेमोरियल बरोबर आमी ते एक इंडिपेंडंट ऑटोनॉमस बॉडी आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आहा. उल्हास गोयेकर आमचो जे आमचे धर्मदाडेचे आमचे आमदार आसा जायते लोक जातात आमदार पूण एक वेगळे तरेची भावना आसूंक जाय मनशा खातीर कितें करपाक. आयजच्या दिसा तुमी पळोवंक गेल्यार आरोग्य सेवा आनी प्रजेचे दारार आरोग्य व्हरपाचे हे सगळ्यात महत्वाचे कार्य देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक जण आयज ह्या एजेंडाचेर आमी काम करता. हांवें आनी एक परत आतां तुमकां रिमायंड करपाक सांगता की आमी स्टेट केअर्स म्हणून हांव सदां म्हणटा हेजे हांवें संकल्पना न्हू आनी बेश्टे संकल्पना उरचे ना ते फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न चालू आहा. स्टेट केअर्स म्हणजे मॅपींग करपाक जाय पॉप्युलेशनाक. हे मॅपींग केल्यार आमकां गांवांत आमकां कळटलें की स्ट्रोकाचो पेशंट कोण आहा आयज त्या मनशाक कितें जाता जेनेटिक पेशंट कितले आहा हे सगळे लोकांक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट. कांय लोकांक आयज स्ट्रोक आयिल्ल्या लोकांक परवडना. आमच्या लोकांक गरीब लोकांक ताका हॉस्पिटलांत परत व्हर परत हाड आनी ताका त्रास जाता ह्यो सगळ्यो गोश्टीच्यो. हे सरकारान भुमिका घेवन थंय एक टीम करून आमी जशे 108 आमी चलयता ते अपॉइंटमेंट्स घेवन आमी प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत एक टीम तयार आमी केल्यार वेगवेगळे तरेन आमी प्रजेचे दारार वेगवेगळे तरेची सोयी आमी व्हरूंक शकता. आयज सरकार कित्याक जाय लोकांक की कितें बरें करपाक. तुमचें जीवन प्रत्येक मनीस जो कॅम्पाक येता ताका दिसता की एक सुरक्षा कवच आपल्या भोवती आसपाक जाय. हेल्थ केअर म्हणटा ते सगळे कितें वयर सगळें जालें मनीस अक्षरशः फॅमिलीचो अर्निंग मेंबराक कितें जाल्यार अक्षरशः ताका मागीर फॅमिली तेजेर अवलंबून आसता. तेजेर मागीर ताका कांय उपाय नासता आनी लोकांचे कडेन तें उत्पन्न बी नासता त्या मनशाक सांबाळपाक. थंय सरकारान पांय दवरपाची गरज आसा. सरकारान योग्य तरेची भुमिका घेवन फुडें वचपाचो प्रयत्न आमी करता. आयज देशाचे प्रधानमंत्री म्हणटात की हे सगळे गोश्टी आमकां करपाक जाय आनी तेंचे मार्गदर्शन घेवन आमी फुडें चल्ल्या. उल्हास गोयेकरान आतांच सांगलेलें आसा आनी हांव भायर फॅजरा कडेन उलयतालो डॉक्टर रुपा कडेन उलयतालो डॉक्टर हेल्थ ऑफिसर कडेन उलयतालो की नावेलीचें बरें हॉस्पिटल आमी बांदलां बट तें नॉन बेडीड आहा. ते बेडीड करपाक जाय जाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लागीं आसल्या कारणान बट तेंचे एक वेगळे तरेची विचारधारा की हें हॉस्पिटल 24/7 ओपन आसपाक जाय. आयज तेजे शब्दाक मान दिवन आनी तेजे गरजे तुमचे नावेली मतदारसंघाच्या लोकांचे आयज पर्यंत कोणी करूं शकले ना. 1 म्हयन्या भितर 24/7 आमकां गाड्या एम्ब्युलन्स हांगा आमी दवरतले. 5 किलोमिटर लागीं म्हणून आमी फाटीं दवरूंक शकना. आयज 5 किलोमिटरान बी आमी जेन्ना हें सगळें आमी जेन्ना व्हरता आयज आतांच हांगा आमी जेन्ना कॅम्पान आयल्यार एक मायो गाडयेन इन्फ्रास्ट्रक्चर केस आयडेंटिफाय जावन एम्ब्युलन्स आतां हाडून ताका आमी शिफ्ट करता. म्हणून तुमी विचार करा हे कॅम्प कितले म्हत्वाचे. आतां तुमच्या ह्या कॅम्पानूच पेशंटाक आमी आतां फुडें धाडटा गोवा मेडिकल कॉलेजान. आयज हे सगळे गोश्टी
गोष्टी आम्ही जेन्ना करता, आतांच हार्ट अटॅक आयिल्ल्या पेशंटाक आमी शिफ्ट करता. काल बी पेशंटाक हार्ट अटॅक आयिल्लो आनी हांवें मुद्दम वचून सांगलें, कित्याक हांवें खुबशे अशे पेशंट पळयल्या. तुमकां खरें दिसचें ना, बरे फायनान्शियली मिडल क्लास फॅमिलीज म्हाजे वळखीचे केन्ना केन्ना म्हाका फोन मारून सांगता की आमकां परवडना प्रायवेट हॉस्पिटलांत, गरज ना म्हणून सांगलें वचपाक. तुमी गोवा मेडिकल कॉलेजांत योग्य तरेची सोय आमी दिवंक शकतले. आनी आयज सॅटेलायट क्लिनिकाचो कन्सेप्ट वेगवेगळ्या मतदारसंघांत मोबायल क्लिनिक्स आनी वेगळ्या तरेची गोष्टी, म्हणजे पंचायत एक पंचायत ते एक दीस वचूं शकता. डेंटलाच्या माध्यमांतल्यान त्याच तरेची धोरणां घेवन फुडें व्हरपाचो हे सरकार काम करतले. हे भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी हे सरकार भारतीय जनता पार्टी असलो तरी बी हांव परत लोकांक कितें सांगता, हो तुमचो सरकार, तुमच्या खातीर भावुकां सरकार तुमी निवडून हाडलेलो आसा. आनी आमचें काम आसा मंत्री म्हणून तुमचें जें कितें तुमी इच्छा आहा, तुमचे उल्हास लोयकर बाब, उल्हास लोयकर जो म्हाजो बरो मित्र आहा, हांव हांगा भाशण केन्ना करता तुमकां दिसलें किंवा भाशण करून वयतना विसरतलो काय म्हणून पडल्या गाडयेंत बसून तशें नासता तें. हे सगळे गोश्टी खातीर व्यवस्थित प्लॅनिंग करचें पडटा. आयज आमची CDPO आसता, तिका खबर आहा की म्हाजें लक्ष प्रत्येक गोश्टीचेर आसता. आयज तेंची CDPO आमचे WCD डिपार्टमेंट तांकां मॅपिंग, कित्याक हांवें सांगलें खात्रेन सांगता मॅपिंग जातलें, कारण आमचे डिपार्टमेंट पेक्षा चड तेंच्या डिपार्टमेंटाक म्हायती आसता की खंयच्या घरात कितें चल्लें, कितें घरोघरी भोंवपी ते आमचे WCDचो कार्यकर्तो काय वर्कर काय हेल्पर ते वयता घरोघरी, तांकां प्रत्येक घरांत कितें चल्लां तें खबर आसता. आनी ती म्हायती डिपार्टमेंट कडेन पावल्यार आमी योग्य तरेन आमी पावलां आमी फुडें घेवन वचूं शकता. आनी एक सांगूंक सोदता की आमी आयज डिजिटायझेशनाचेर भर दिल्या, म्हणजे आमकां सिमलेस डिजिटायझेशनाचेर, म्हणजे हांगा जर पेशंट रजिस्टर जालो थंय तेणी कार्ड जर दिलें गोवा मेडिकल कॉलेजांत, तर त्या डॉक्टराक ऑलरेडी ह्या पेशंटाचो इतिहास ताका हिस्ट्री ताका कळटली. हांव एक बँकॉकाक गेल्लो बेश्टे तेन्ना मंत्री आसतना पळोवपाक, तेन्ना एक गुमग्रन ग्रँड हॉस्पिटल म्हणून आशिल्लें. त्या हॉस्पिटलांत एक मंत्री म्हणून गेलो, त्या हॉस्पिटलांत पेशंट म्हणून हांवें प्रयत्न केले पळोवपाक. आयज सकाळी जर टेस्ट जाता, सांजचे म्हाका जर टायम दिला, त्या कंप्युटराचेर त्या डॉक्टराचेर ऑलरेडी म्हाजो हिस्ट्री आनी रेकॉर्ड, म्हाजो CT स्कॅन सगळे ताका रेकॉर्ड थंय आसता. आनी मागीर तो योग्य तरेचेर ताका म्हाजो टायम थंय वेस्ट जायना. सकाळी गेलो सांजचे पर्यंत सगळे रेकॉर्ड्स ते डॉक्टर कन्सल्टेशन डॉक्टरा कडेन पावता. त्याच दर्जेची फेसिलिटी आमी आयज गोवा मेडिकल कॉलेजांत करपाचो आमचो प्रयत्न कॉमन डॅशबोर्डच्या माध्यमांतल्यान डिजिटायझेशन, जे देशाचे प्रधानमंत्री आयज तेणी हे डायरेक्शन दिल्लें आसा की सगळे रेकॉर्ड्स आमी डिजिटायज करपाची गरज आसा, म्हणजे आमी योग्य तरेचे डायग्नोस्टिक्स आनी योग्य तरेचे प्रोटोकॉल आमी फॉलो करूं शकता. आयज तुमकां 2-3 गोश्टी सांगून हांव निभयता. एक म्हणजे कितें आहा, प्रत्येक हॉस्पिटल बऱ्या भाशेन चलोवंक जाय. देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा ही आसा की प्रजेचे दारार आनी प्रत्येक हॉस्पिटल हे योग्य तरेन आमी फुडें व्हरोंक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या भुरग्यांक कित्याक हांव भर दिता की तुमी सिनियर कन्सल्टंट आहा काय सिनियर रेसिडेंट्स आहा, योग्य तरेचे तुमी आमकां सहकार्य करता, कॅम्प्स आमी ऑर्गनायज करता. यू हॅव टू अंडरस्टँड ओनली वन थिंग इज दॅट थ्रू योर हार्ड वर्क and through the government's initiatives of building new hospitals, jobs get created. I am in the process of bringing new specialities to Goa Medical College in Goa did not have. Gastroenterology is one of those things which you see that cancer around this part is going on increasing. People are suffering from pancreatic cancer. People are suffering from colon cancer. People don't understand, sometimes they have digestive problems and they just ignore it thinking that it is a digestive problem when they don't realize that there are stomach related cancers that start developing. People do not do blood tests on a regular basis. I have said that by सांगलेले आसा आयज की बाय डिफॉल्ट आणि ते नोटिफिकेशन बी भायर येतले की खर्च सरकाराक थोडो जाल्यार उपकारता. आयज आमी बाय डिफॉल्ट आमी कॅन्सर मार्कर्साचे टेस्टिंग आमी करपाक जाय, म्हणजे कॅन्सराचे दुयेंस नियंत्रण आनी प्रिव्हेंटिव्ह हेजेर आमी दवरूंक जाय. तर कॅन्सराचे मार्कर्साचे टेस्ट आमी योग्य टायमान केल्यार आमी लोकांचे जीवन आमी वाचूंक शकतले. आणि हे सगळ्या गोष्टी आणि कॅन्सराचे मार्कर कशे आसा स्टॅटिक हे आसता, ते मूव जायत आसता आणि केन्ना केन्ना ते रेंजच्या भितर आमी जर पळयले आनी पेशंटाचेर आमकां लक्ष आयलें की हे मातशे बॉर्डर लायनाचेर गेल्यार मागीर डॉक्टराची जबाबदारी जाता की तेणी त्या पेशंटाक परत एकदां डेट दिवन 1-3 म्हयने ते चॅक करपाक. म्हाका एक नॉड्यूल जाल्लो, हांव तुमकां शेअर केन्ना हांव पब्लिकली करिना. एक नॉड्यूल जाल्लो आनी म्हाजो एक जर्मनीचे डॉक्टर आयलो चॅक करपाक. त्या डॉक्टरान म्हाका सांगलें कितें, देर आर गुड नॉड्यूल्स आनी तेणी सांगलें म्हाका what is the word that he used. तेणी सांगलें he used something like he
called it nuts or something. I don't know what he said, something. So basically, they not you because माझे आई कॅन्सर हा, बहिणीक मॅलिग्नन्सी गावले, म्हणजे तुका बेश्टे एक इतिहास दिता आणि हे म्हाका परवडटा. हांव खंय वचून ट्रिटमेंट घेवं शकता, फॅमिली मेंबराक खंय व्हरू शकता. पूण आई वडील कोविड आसतना आमच्या GMCनूच ट्रिटमेंट घेतले. त्यांचे जीवन हे धोक्यान आयिल्ले तेन्ना गुरुप्रसादाच्या माध्यमांतल्यानूच पेसमेकर लायलो गेलो. आयज आमचे पेसमेकराचे आमी 8-8 लाखाचे पेसमेकर आमी फ्री लोकांक आमी दितात. आनी आमकां गोंयचे जनतेक बऱ्यापैकी ट्रिटमेंट आमी दिता. तुम्ही एक लक्षात तुम्ही घेवंक जाय, सरकार कित्याक आयज प्रत्येकाक जर इन्सुलिनाची गरज पडली सरकार फ्री दिता. तुमकां ब्लड प्रेशराचे मेडिकेशन, कोलेस्ट्रॉलाचे मेडिकेशन फ्री दिता सरकार. ह्या सगळ्या गोष्टी, केमोथेरपी मुंबई टाटा मेमोरियल बरोवन दिता की 24 सायकल हांगा घेवंक जाय, ते बी फ्री दिता आमी. आयज आमी ब्रेस्ट कॅन्सराचे इंजेक्शन 4.5 लाखाचे इंजेक्शन ते बी आमी फ्री लोकांक दिता. म्हणजे ती महिला जाका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्या ती सर्जरी पर्यंत योग्य तरेन पावूंक जाय आनी ते आमी काडूं शकतले, तिचें जीवन आमी वाचूं शकतले, तिका योग्य तरेचे आमी फुडें व्हरूंक शकता. हे सगळें आमी सरकार आमचें काम करता. आनी हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, जो सरकार आयज देश चलयता, हे गोंया राज्य चलयता. मुख्यमंत्री कडेन कालूच जावन चर्चा करतलो आमी, खंय तरी बसलेले आनी तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका वेळ जाय कित्याक आमकां 2-3 स्पेशालिटीज आमकां सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान 3 कमी आमच्यो आहा. एक म्हणजे ऑर्थोपॅडीक, हाय एंड ऑर्थोपॅडीक सर्जरी हांगा जावंक जाय, एमर्जन्सी खातीर तरी जावंक जाय. न्युरोलॉजी हे आमकां जाय, स्ट्रोक रिलेटेड आमकां केसीस हँडल करपाक आमकां हांगा जाय. आनी आमी आयज स्ट्रोकाचे पेशंट डॉक्टर सनत पाटकर शिकून परत आयलो आसा. आयज आमी कॉयलिंग बी आमी फ्री करून दिता. हे तुमी लक्षात आमी घेवंक जाय. केन्ना केन्ना कोणाक दिसता, एक सिंपल सांगता, केन्ना केन्ना घरांत जर जाणटो मनीस जालो, म्हणजे जाणटो म्हणना एल्डरली मनीस, तेका केन्ना बॅलन्स जायना. आमी म्हणटा ना कानान इम्बॅलन्स जाला म्हणून, ते कानान सदां इम्बॅलन्स जायना. केन्ना केन्ना तो ऑन द वे टू गेट अ स्ट्रोक तेजी परिस्थिती आसता. ह्यो सगळ्यो गोष्टी सीटी स्कॅनाची गरज आहा. हे सीटी स्कॅन असल्यारूच आमी स्ट्रोक एंड थ्रोम्बोलायझिंग ऑफ स्ट्रोक पेशंट कितल्या लोकांचे जीवन आमी वाचूं शकले आतां पर्यंत. आनी म्हणून डॉक्टरांक हांव सदां विनंती करता, तुमकां गोंया भायर नोकऱ्यो सोदपाची गरज पडची ना. आयज आमचें जें प्लॅनिंग जें आहा, तुवेंचे हॉस्पिटल जें आहा, हे सगळे एक एक करून आमी मार्गाक लायतले विथ डिफरंट टायप्स ऑफ स्पेशालिटीज. आयज कन्सेप्ट बदललो. आयज आमकां ICU सांबाळपाक टेली ICUच्या माध्यमांतल्यान बी आयज संकल्पना फुडें सरल्या. आयज रिलायन्स सारकी कंपनी आमकां म्हणटा की आमकां संदी दिया, आमी येवन तुमकां गायड करून तुमकां टेली ICU आमी सेटअप करून आमी दिता. हे सगळ्या गोश्टीचेर आमकां पावलां घेवन फुडें वचूंक जाय. आनी एक नवीन गोश्ट म्हणजे आमी डॉक्टरांक ऑलरेडी विनंती केल्या आनी तिका वचून मेळपाचो ह्या दिसांनी. एक म्हणजे डॉक्टर शेवंती लिंबय, त्या शेवंती लिंबाय ती इम्युनो सेल्युलर थेरपी तिचो वापर करता कॅन्सराच्या दुयेंसा खातीर. नवे न्यू एज ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल्स, फावंडेशनाचे टेस्ट ह्या दिसांनी चालू जातले. फावंडेशन 1 म्हणजे गुड पाथवेज एंड बॅड पाथवेज हांव लोकांक सांगूंक सोदता की कॅन्सराचे ट्रिटमेंट पयलीं सारके अंदाजचेर आमी दिवचे ना. जे ट्रिटमेंट चलतले ते पेशंटाचेर तेच ट्रिटमेंट आमी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. त्याच दिशेन आमकां वचपाक जाय. आनी ह्या देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां जी बुद्धी दिल्या, जे तेंची कल्पना आहा, जे तेंची संकल्पना आहा, हे आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करता. नावेली मतदारसंघात म्हाका दिसता की पयली फावट एक ह्या तरेचो नेतृत्व तुमकां गावला बाब उल्हास वेंगरच्या माध्यमांतल्यान. आनी आमी तेका जाय ते अर्बन आसूं, फॉरेस्ट आसूं, हेल्थ आसूं, टाउन प्लॅनिंग आसूं, कांय इश्यूज आहा तेजे टाउन प्लॅनिंगाचे लोकांक मदत करपाक, ते बी जातले. अर्बन डेव्हलपमेंटान सेन्सस टाउन म्हणून तेका जे कितें प्रकल्प जाय ते ह्या नावेली मतदारसंघात अर्बन डेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान दिवपाचो प्रयत्न आसतलो. आनी आरोग्य क्षेत्रांत तेका स्टेट केअर्स म्हणून आमी तेंच्या मतदारसंघात आमी फुडें व्हरतले. डॉक्टर आयरा आयज जेरेट्रीक पेशंटाक घरा वचून ते पळयतात. आयज आमकां तिका आनी ऑन बोर्ड घेवन आयज CSR पूण स्टेटाच्या पयशांच्या माध्यमांतल्यान नावेली मतदारसंघात तुमकां उदाहरण दितलें. ते घरा कडेन गेल्यार तुमी पळयतात. हांव सदां डॉक्टरा कडेन कित्याक पळयता सांगता आनी लोकां कडेन बी हांव सांगता तुमकां, कारण ते स्वता तेंच्या घरांत तांकां एल्डरली पेशंटाचे अनुभव कितें जाता तांकां खबर आसतली. मनीस जेन्ना एल्डरली जालो तो मातसो डिस्कनेक्ट जावंक लागता फॅमिली कडल्यान. लोक मागीर चड लक्ष दिना, बेश्टो तेजे कडेन पळोवन वयता, हा बरो चल. म्हाज्या घरान हांवें म्हाज्या वडिलांचें पळयल्लें आसा. आयज तेका आमी कितले हांव जाय ते 100 डॉक्टरांक विचारून मागीर आमी पळयता की ह्या तरेचो प्रोटोकॉल, ह्या तरेचे ट्रिटमेंट, CT स्कॅन करून, ब्रेन चॅक करून, सगळें करून हे सगळें करचें पडटा. सामान्य जनतेक परवडना ते.
जेरेट्रिक ट्रीटमेंट आणि जेरेट्रिक लोकांक आणि एल्डरली लोकांक योग्य तरेचे ट्रीटमेंट बरें आयुश्य जीवन जाय जाल्यार तुका 2-3 पावलां घेवन जावचें ना, तुका 10 पावलां घेवन फुडें वयचें पडटलें, ज्या माध्यमांतल्यान ताका योग्य तरेचेर आमी सांबाळूंक शकता. गोंय राज्यांत नवीन कन्सेप्ट हेल्थ डिपार्टमेंट प्रमोट करता, ते म्हणजे असिस्टंट लिव्हिंग. असिस्टंट लिव्हिंगाचो कन्सेप्ट वेगळ्या तरेन फुडें ह्या स्टेटान व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ह्या तरेच्या प्रकल्पाक मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून वेगळ्या तरेचे आमकां रिलॅक्सेशन दिवपाची गरज आसा. म्हणजे ह्या तरेचे गोष्टी म्हणजे फॅमिली भायर आसल्यार आई वडील हांगा आसता ते कमोवपाक भायर वयता, हे एल्डरली लोकांक गरीब असो काय श्रीमंत असो तो फेसिलिटी सगळ्यांक उपलब्ध करून दिवपाक सरकारान पावलां घेवपाची गरज आसा. हांव चड वेळ न घेता परत एकदा आयज उल्हास तुळेकरान जे कितें उल्लेख केला, जे कितें तेच्या भाशणाच्या माध्यमांतल्यान आनी डेंटल कॉलेज तिका विचारा, हांव पयलीं मंत्री जालो तेन्ना फॅन्टम हेड म्हणून नाशिल्ले, ती डॉक्टर आशिल्ली, ती डीन आशिल्ली तेन्ना, हांव मंत्री आशिल्लो आणि तेन्ना फॅन्टम हेड म्हाज्या वडिलांनी तेन्ना घेतलेले फॅन्टम हेडाचे भुरग्यांक ट्रेन करतले. मागीर हांव मंत्री जावन परत एकदा म्हाका 10-15 वर्सां उपरांत फॅन्टम हेड घेतलेले आसा, जे भुरग्यांनी डेंटिस्टाक तेजो फायदो जातलो. आयज टेक्नॉलॉजी डिजिटायझेशन सगळे गोष्टी बदलपाक लागले. हे सगळे जेन्ना बदलता तेन्ना आमकां बी बदलूंक जाय. आनी हांव डॉक्टरांक विनंती करता तुमच्या सहकार्यान खुबशे आमकां मदत गावल्ले आसा ह्या कॅम्पान. सॅटेलायट ओपीडीचे नवे टीम्स आमी तयार करतले ऑन रेग्युलर बेसीस. आमी एम्प्लॉयमेंटाचेर आमी घेवपाचो आमचो प्रयत्न. हे एम्प्लॉयमेंटाचेर कित्याक उलयता हांव, कारण सॅटेलायट ओपीडीज स्पेशलिस्ट जे अटॅच्ड आसा गोवा मेडिकल कॉलेजान तांकां रोटेशन बेसिसाचेर गांवांत खेडेगांवांत तांचो वापर जावंक जाय. आनी ह्या तरेन आमकां पावलां घेवन फुडें वचूंक जाय. केन्ना लोक टिका करता आनी मंत्र्याक सांगलेलें पूण जावना, पूण ताका म्हाका मेहनत करची पडटा. म्हाका एक न्हू 10 फावटी पावलां फुडें व्हरपाक जाय जर म्हटल्यार हांवें ताका 30 दिसाचो टायम मागला. हांगा एम्ब्युलन्स, कार्डियक एम्ब्युलन्स आनी हांगा एमर्जन्सी रूम पासून कॅज्युअलिटी 24/7 करून दिना जाल्यार हांव फाल्यां त्या 30 दीस जावन एक 31st डे केन्ना म्हयन्यान नासतना तुमी म्हणटले 30 दीस जावन फुडलो 31 डे तशें ना. 30 दिसांनूच आमी हांगा येवन एमर्जन्सी रूम आमी इनॉग्रेट करतले. डॉक्टरांक सजेशन प्रेजेंट जावपाचे बाकी सगळ्या गोष्टी आमी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो. डेंटल केअर बी डॉक्टराक हांवें विनंती केल्ली आसा. कितले लोकांक जाय पडटा, आयज लोकांक एस्थेटिक्स फीट जाय, लोकांक बरें दिसपाक जाय. त्याच बरोबर आमी पळयता की क्राउन्स हे सगळे गोष्टीचेर बी हांवें लक्ष दी म्हणून हांवें तिका सांगलेलें आसा डिनाक. हे सगळ्या गोष्टीचेर आमचें लक्ष आसतलें. चड वेळ न घेता कॅम्पाचो तुमी पूर्णपणे फायदो घेवचो. आनी हांव आमचे सगळ्या नर्सांक बी हांव सांगता तुमी काम एकदम बरें करता. केन्ना केन्ना पेशंट बेजारतात केन्ना पूण म्हाका खबर आसा परिस्थिती. आनी म्हणून हांवें सांगलेलें आसा की प्रत्येक हॉस्पिटलांत आयज आमी मंडे, ट्युजडे, वेनसडे, थर्सडे, फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे आमी बेडशीट्स पासून सगळे गोष्टीचेर आमी ते स्टॅम्प घालतलो. म्हणजे पेशंट म्हणू शकता आयज ट्युजडे तुवें मंडेचे बेडशीट दवरला ते तांकां मागीर उत्तर दिवची. हे सगळे गोष्टी कित्याक आमचे कडेन आयज फेसिलिटी मॅनेजमेंट आहा, आमचे कडेन आयज हावसकीपींग स्टाफ आहा, आयज नर्स पेशंटाक सांबाळूंक शकता. आनी त्याच तरेन आमकां पावलां घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. नावेलीचे जनतेक हांव परत एकदा हांव विनंती करता कॅम्पाचो पूर्णपणे तुमी उपयोग करून घेवचो. योग्य तरेचो आमदार तुमी निवडून हाडला. आनी केन्ना केन्ना एक लक्षात घ्या, भाशण घेवपाक सोंपें आसता. तुमी अनुभव घेतलेले आसा. जायते लोक येवन भाशणां दिवन आनी गेले तेजे उपरांत विकास म्हणटा ते कितें जाल्यार तुमकां खबर आहा. हांवें सांगपाचें तेजी गरज ना. आनी ते जाले रिटायर जाले, तुमीच रिटायर केले तांकां, आमी रिटायर करूंक ना. आनी रिटायरमेंट घेवन हांवें बरो आमदार तुमी निवडून हाडलेलो आसा. आनी एक लक्षात दवरा की देश म्हणटा ते फुडें भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी PM तोच उरतलो. आनी हांगा सरकार चलयतलो. आनी तुमी पळयला की आमदार जे आहा ते तुमी निवडून हाडल्यार तरी बी ते दुसरे कडेन धांव मारून वयता. आमी कितें करपाचें धांव मारून? आमी केन्ना आपूण ना कोणाक येतात ते आनी ते बी होलसेलान येतात. ते एक दोन नुकती केळे कशे मार्केटान घेता, भाजी बी घेता तेजे होलसेलान. म्हणून हांवें विधानसभेन एकदां सांगलेलें, कोणी म्हाका सांगले फुडले फावट आमी त्या सायडीक घेतले. हांवें सांगलें आमी त्या सायडीक आयले तरी बी तेजे पयलीं तुमी ह्या सायडीक घेतले आनी सरकार जातलो, टेन्शन घेनाका म्हणून. सरकार हो आसतलोच, पूण सरकार कसो आसूंक जाय? सामान्य जनतेची भावना समजून घेवन काम केल्लो सरकार सरकारान उडोवंक जाय. भावना ही सदां लोकां कडेन जोडलेली आसूंक जाय. तुमचे सेंटिमेंट्स, तुमचे भावना, तुमचे हृदयान खंय कितें दुखता ते पॉलिटिशियनाक पॅल करपाक जाय. तुमी कशे पेशंटाक डॉक्टर पॅल करून पल्स चॅक करून पळयता, बाबा पल्स वयर गेला सकयल गेला, ब्लड प्रेशर वयर गेला सकयल गेला, तशेंच पॉलिटिशियनाक
मनशाच्या हृदयात कितें आहा, मनशाचो पल्स कितें आहा, सामान्य जनते खातीर कितें हांवें करपाक जाय, ह्याच धोरणान आमी फुडें सरपाक जाय आनी ह्याच तरेन आमी कितें तरी लोकांचो प्रेम हे आमी जिंकूं शकता. हेच प्रत्येक पॉलिटिशियनाचो ध्येय आसूंक जाय आनी ते बाब उल्हास तो केन्ना कोणाचे विचार करिना, ताका मना आयले तो उलोवन सोडून दितलो. हांव आयकता सदां, हांव पळयता सदां, उलयना चड, पूण त्याच तरेचें व्यक्तिमत्व जाय जे बरें कितें तरी तुमचे खातीर करूं शकता. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें.